तुमका सगळ्यांक देवाची सांगता गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू जायते जाणांची बाब होईना पयलीं दिसांक हांव गांवांत वयतला जे कोणे येवंक पयलेच फावट आयला तांणी आपली मांडावळ पळयला आसतली जे भाशेन सुरवातेक हांव शेवटाक लेगून तुमची भाशेची मांडावळ आमी करून हाडलेली आसा जाल्यार तुमी वॉलंटियर्सांची बरे भाशेन आयकतली म्हूण हांव आज सांगला वता पयले सुवातेक आमचे फकत एकूच एंट्री आसा आनी एक एक्झीट आसा जर तुमी ह्या मदल्या दारांतल्यान भितर सरल्यान भायर सरता तेन्ना ह्या एक्झीट डोरांतल्यानूच भायर सरचें तुमची कसली वस्त हांगा भितर उरली जाल्यार आनी तुमकां परतून येवंक जाय जाल्यार मदल्या दारांतल्यान परतून येवचें डोंट एंटर फ्रॉम द एक्झीट डोर if the door remains back on the chain. You need to come again from the main door because people will be going out with it after receiving communion. You will be crisscrossing them. दुसरे म्हणटाले तुमी हांगा सर्कल पळयल्यार तातूंत नंबर आसात जे सर्कलान नंबर आसात ते तुमचे बसपाचो जागो तुमी थंय बसूनच रावचें पुराय दिसाच्या वेळार तुमचें मास्क बरे भशेन घालात तुमच्या नाका सोंपला मास्क काडी नाका तुमचें नाक लेगून काबर जावंक जाय हें मास्क तुमी काडून सुद्दां फकत तुमी कोमिनाक गेला तेन्ना जाल्यार कोमिनाक केन्ना मेळटलो फायनल ब्लेसिंग जाल्या उपरांत आशीर्वाद दिल्या उपरांत आमचे यादीक बाब खंय येतलो जे भाशेन तुमी हें सर्कल हांगा पळयतात ते नंबर्स ते भाशेन एंट्री सर्कल्स आसा 3 आसा नियर द डोर एक्झीट डोर ते सर्कलान तुमी उबे रावचें फॉर बेटर फॅसिलिटेशन बरे भाशेन आमची मांडावळ जावपाक आमी ही गोष्ट 4 भागांनी वांटल्या हो भाग ताका क्वाड्रंट 1 म्हणटा फाटलो क्वाड्रंट 2 क्वाड्रंट 3 फाटल्या जाग्यार आनी हांगा क्वाड्रंट 4 जेन्ना निमणो आशिर्वाद जाल्या उपरांत यादनीक जेजूची कूड तुमकां घेवन येता शिवून ह्या वाटेची बाब भयणान ही जी लायन आसा तांणी तिगूय जाणें उबे रावन ते 3 सर्कलांनी उबे रावचें यादनीक येतलो तुमकां कोमिनियन दितलो आनी उपरांत मानान ताका शिवून तुमी भायर येचें जेन्ना जेन्ना ते सर्कल एंट्री जातात ते तुमी रिफील करीत रावपाचें म्हणजे ती 3 जाणां भायर येता तेन्ना फाटल्यान फ्रिजर आनी परतून सुरू जाता हें कितें तें आनी आमचे वॉलंटियर्स सांगतली हो भाग जाल्या उपरांत तो फाटलो भाग येतलो कोमिनाक घेवपाक मागीर हो भाग आनी शेती हांगा ही मांडावळ तुमी बरे भशेन राखतली म्हूण आमी समजता आमी कोमिनियन जिबेर दिवचें ना आतांचेर दितले जाल्यार तुमी आतांचेर कोमिनियन घेतात तेन्ना तुमचो दावो हात उजव्या हाता वयर आसूं दी लेट युअर हँड लेफ्ट हँड बी ओवर द रायट हँड व्हेन यू रिसीव द कम्युनियन वी आर नॉट गोइंग टू गिव कम्युनियन ऑन टायम तुमी जेन्ना भितर आयले तेन्ना तुमी थिंगा थंय टेबल पळयला लाव करीन बॉक्स आसा तुमच्यानी तुमची देणगी थंय घालूंक जाता जर तर चुकलें जाल्यार आनी मागीर उपास जालो जाल्यार आमी हांगाय दवरलेले आसा भायर येता तेन्ना थंय तुमी सॅनिटायझरूय पळयला आज तुमी सॅनिटायज करात आनी येता तेन्नाय करून वचा सेफ डिस्टन्स 6 feet apart म्हणटा तें आमी सगळे करून काडूंक जाय तुमी हांगा आसा बरे भाशेन मांडावळी वचा आमी जाणा केसी वाडटा सगळ्याच्या जिवाचेर राखण करपाकूय आमची जबाबदारी फकत आमचीच न्हय ताका लागून तुमचे मास्क तुमी बरे भाशेन घालात चलता भोंवतना 6 feet apart सोशल डिस्टन्सिंग तुमी करात ही थोडी म्हायती म्हाका दिवंक जाय आसली ती तुमी बरे भाशेन आयकतली म्हूण हांव मानून गेला आमचे वॉलंटियर्स जे सांगतात ते मातशें आयकात थँक्यू
बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नावी सर्वेस्वर तुमचे सोबे आसूं आयज आमकां देवान एक नवो दीस फावो केला. हो नवो दीस देवाचें आमकां आनी एक देणें मोगाचें. आनी आयज आमी पाळटा दुसरो दीस आमच्या नोवेनाचो. आनी ह्या नोवेनाच्या मिसांत आमी आख्खी फिगोर्स पणजेची आजीर करता. तरी भाशेन हे आमचे दोन विभाग आसात, झोन्स 3 आनी 4. ह्या विभागांतल्या भाव भयणी खातीर आमी दीस भेटयता आनी मागता तांचे आस्वाद. जी कोण येवंक हांगासर आयज घडले ना तांकांय आमी आमच्या दोळ्या मुखार हाडटा आनी आजीर करता. आमी बाबाटाची मनशां जावंक जाय मारयेपाची. मारयेचो बाबा तितलो कोण गोट आसलो तसोच आमचोय जावंक जाय. आनी खोर्ल्यांनी हो बाबाट आमचो दाखोवन करूंक जाय. तर ह्या मनांत आमी मिसांत बांदो घेवया आनी पवित्र दिसाचे भेटेन फावते करी बांदो करचे खातीर काल्पिकायेन आमची पातकां ओळखून घेवया. कितले फावटी भोग करून आमच्या आडकोळी आनी कोंतीक दुखी मोदें आमचो बाबाट हाल्लो. आमचो विस्वास आनी बोरवोसो आमी सोडलो. हाचे भोगसणे मागुया. सोमया काकूट कोर. कितले फावटी भोग करून कोणे आमकां वायट केला तेन्ना वो आमकांच त्रास पडटले आसले तेन्ना आमचो मोग निवलो आनी मोगाच्यो गोडण्यो आमी सोडल्यो. हाचे भोगसणे मागुया. क्रिस्ता काकूट. ह्या दिसा वरवीं आमचो बाबाट जिवो आनी तीर जाल्लो. आमचो बोरवोसो चडलोलो आनी देवा केल्याकाय आमचो मोग पेटलोलो आमकां जाय. तर हेच मागून नम्रतायेन म्हणुया. सोमया काकूट कोर. सो पदवीदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बदसून आमकां सासणाच्या जिवितांत पावो. महिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. सर्वेस्वरात देवा स्वर्गीच्या कार्या. सर पदवीदार देवा बाप्पा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दीत आसता. जगभर बाबा सत आमी तुका वापरता. सोमया जेजू क्रिस्ता बापाचे केल्यास पुता. सोमया देवा देवाचे शेळी तूं संवसाराचे पाप काडटाय. आमची काकूट कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय. आमचे मागणेक आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्यान सांगली देवा बापाचे पयले जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं इस्वोर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थना. भोव व्हडटे देवा आमच्या मोगाळ बाप्पा शुभ वर्तमान कोरकोटून आनी परजेचो गवळी जावन जेजून वेचून काडलेलो पाद्यो आंद्रे आपल्या आपोवण्यान पाळो दिवन खुर्सार मरो पर्यान जेजूक विस्वाशी रावलो. ताचे विनोदेन आमकां सगल्यांक पूण भोव करून आमच्या गवण्याक शेवट पर्यान जेजूक विस्वाशी रावून बोळटी. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सोबे पवित्र आत्म्याचे कोणान
जी येताना ज्योत चलयता देवा सासणच्या सासणान आमेन. Padre Paulo, Roncana Corriere, Civile Passo. Gesù sono तुझ्या वडिलांनी उंचाशी चढला आणि ताका देवा मेल्ल्यांतलो पुनः शिवून गेला म्हणून काळजांत तावन स्वप्नांशी जाल्या तुझें थाराव जातलें. काळजांत तावन स्वप्न मांडल्यार मनीस प्रमाणीत जाता. ओटांनी उंचाडून सांगल्यार मनशाचेर थाराव जाता. ताचेर विस्वास दवरता ती सगळी कधीच रोजीक पडची ना अशें पवित्र पुस्तक सांगता. मनीस जुदेव आनी ग्रीक लोकां मदीं कसलोच अंतर ना जालो कित्याक सगळ्यांचो सोडून एकलोच. आपणाक उलो मारतल्याक सोमेस्ता पावोवन खूब कितें दिसता कित्याक सोम्याचें नांव घेवन ताका उलो मारता तितल्या पयलीं थारावन मेळटलें. पूण ताचे बाबाक दवरल्या शिवाय ताका उलो मारतली कशी आनी ताची खबर आयकल्या शिवाय ताचे बाबाक दवरतली कशी. खबर परवडपी आसल्या शिवाय आयकतली कशी आनी तांकां धाडल्या शिवाय परवड करतले कशें. आनी पवित्र पुस्तक तेंच सांगता. बरी खबर हाडटात ताची पावलां इतली सोंपी पूण बरी खबर सगळेंच मानून घेना देखून इजारीस म्हणटा. सगळेच आमी परवडना तें कोणें सोंपना म्हणटूच दिसाचो नियो परवड जावन कानार पडचो आनी तो कानार पडून बाबाक उठून जावचो. तो हांव विचारता तो तांच्या कानार पडूंक नागली. तूं बाबा मेरेन कोण शेतांचे पृथ्वीचेर तांचो गाळो आसता. संवसाराचे शिमा पर्यंत तांचो संदेश पावता. देवाचें उलोवणें आमचो सभाग जातलो. शेतांचे पृथ्वीचेर तांचो गाळो आयकूं येता. म्हणया शेतांचे पृथ्वीचेर तांचो गाळो आयकूं येता. अंतराळ देवाची महिमा उलयता. मोलोक ताचे हाताचें काम पळयता. एक दीस दुसऱ्या दिसा ही गजाल सांगीत आसा. एक रात दुसरे रात्री ही खबर पडलीत आसा. जगाक शेतांचे पृथ्वीचेर तांचो गाळो आयकूं येता. उलोवप ना पूण उतर म्हणल्यारच ना. उतर म्हणल्यार नाच. ताचो ताळेचो आवाज आयकूंकूच येना. तरी शेतांचे पृथ्वीचेर तांचो गाळो आसता. सोदेसपणाच्या शिमा पर्यंत तांचो संदेश पावता. जगाक शेतांचे पृथ्वीचेर तांचो गाळो आयकूंक येता.
क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान जेजू काफारनाऊम भितर सरलो तेन्ना फुडें सरून एका सोदपत्तीन ताका परतून मागले, सायबा, म्हजो चाकर घरांत आरेक पडलेलो आसा आनी एकदमूच बळबळटा. जेजून ताका म्हटलें, हांव येतां आनी ताका बरो करतां. पडटी मारून सोदपती म्हटलें, सायबा, तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका आवडना. एक उतर मात उलय आनी म्हजो चाकर बरो जातलो. तर हांवूय दुसऱ्याच्या हाताखाल आसा आनी म्हजे काल शिपाय आसा आनी तांतल्या एकल्याक हांव सांगतां, वच आनी तो वेता. दुसऱ्याक ये आनी तो येता. म्हज्या चाकराक अमकें कर आनी तो करता. हें आयकून जेजू जबर अजाप जालो आनी आपणा फाटल्यान येतोल्यांक ताणें म्हटलें, हांव तुमकां खरेंच सांगतां, येदो व्हडलो बाबाट म्हाका इस्रायेलांत मेळूंकूच ना. हांव तुमकां आनीक एक सांगतां, उदरती आनी अस्तंतेतांव जायतीं जाणां येतलीं आनी अब्राहम, इसाक आनी जाकोब हांच्या सांगाता सगळीच्या राज्यांत जेवणाक बसतलीं. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हें. म्हज्या मोगाल बाबा भगिनो, बाबाट गरजेचो. बाबाट एक व्हडलें देवाचें देणें आमकां आनी तें फुकट. आमचो बाबाट देवा बापाचेर, आमचो बाबाट देवा पुताचेर, आमचो बाबाट पवित्र आत्म्याचेर, आमचो बाबाट पवित्र सभेचेर. हें जावंक जाय आमचें जिवीत. आनी आयज आमी हेंच नियाळ करता घालून आमची नदर आंकवार मारयेचेर, इमाकुलाद कोंसिसांव सायबिणीचेर. तिजो बाबाट एकदम पुरजोडटा, झगझगता. आनी तिजो बाबाट झगझगता कित्याक ती आपल्या खोलण्यांनी हो बाबाट दाखयता. हो नियाळ आमी करतना दोगा जाणांची हांव खबर तुमकां सांगता. पयलो म्हटल्यार एक तरणाटो 20 वर्सांचो आदवोगाद तो फ्रांसाचो. ताचें नांव फ्रेडरिक ओझाना. तो आतां आपसाहेबान प्रगट केला भक्तिवन ब्लेसेड फ्रेडरिक ओझाना. ताका देवाचो मोग आसलो. ताका बाबाट आसलो जेजूचेर, पवित्र सभेचेर. जे कोण बाबाटान चलनासले आनी जिये नासले, देवाचेर बिलकूल ताका पडोंक नासले, ताच्या तोंडार मारता, तुमचो क्रिस्ती दोर मेलोलो. दाखय आमकां तुमचो बाबाट तुमच्या खोलण्यांनी. ही उतरां एक चॅलेंज कसो जालो ताका. ताच्या मनांत बोट गेली ती. तेच घडये तो आनी ताचो इश्ट आपल्या घरांत येता आनी तांणी आपल्या घरांनी जोडो एकठांय केलोलो. इलेक्ट्रीक हिटर त्या तेंपार नासलो. तो 19व्या शेंकड्यांत 1850 कसो. आनी ताणें कितें केलें, हो जोडो पुंजावून गोरीब घरांनी गेलो आनी गोरीब लोकांक ताणें वांटलो. ताणेंच भाव भयणीनो फ्रेडरिक ओझाना
त्या उपरांत आनी 100 जाणांक घेवन ताणें ही संस्था घडोवन हाडली, सोसायटी ऑफ सेंट विन्सेंट द पॉल. कितें करपाक? कुरण्यांनी आपलो बाबाड दाखोवपाक, सेवा चाकरी करून. तो अशें म्हणटालो जेन्ना म्हाका भंय दिश्टी पडटा, म्हाका थंयसून जेजू दिश्टी पडटा, हांवें दिली फुड्यान म्हणूंक जाय. आनी ही संस्था एकदम आख्ख्या संवसाराक आमच्या गोंयांत पुर्यान एक फिरगोचेर आसा आनी चलता असलो भाव करता. बाबाड कुरण्यान दाखयता. हो आपले चॅलेंज भाव पयली. भाग्योत जाकोबूय आपणाचे चिठीत म्हणटा, जो कोण मनीस म्हणटा आपणाक बाबाड आसा, पूण बाबाड तो दाखयना कुरण्यांनी, ताचो बाबाड मेलोलो. बाबाड इज डायनामीक. तो बाबाड ओपून गोट आसूंक जाय. आनी आजच्या शिकवटपणान आमकां खात्री मेळटा. कोण भाशेन तो शोधपती व्हडलो मनीस तो, ताका व्हडली पोती आनी सुटी आसली, ताचो चाकर दुयेंत आसा, आरेन पडलेलो आसा. जेजूक तो मेळटा आनी जेजू कडेन उपकार मागता. कित्याक तो जेजू कडेन मेळटा? ताचो बाबाड एकदम व्हड. कशें म्हणटा? ताणें म्हणलें, सायबा तूं म्हज्या घरांत येयना काय? या तुजो तो उलय, हांगा आसता, म्हजो दाखलो बरो जातलो. ही ताका गॅरंटी कशी जाली? कशी ताका मेळ्ळी ती? कित्याक ताचो बाबाड जेजूचेर ओपून तो जाणा जेजू पडटलो. आनी जेजू खरेंच अशें उद्गारलें, जेजू बरो मजाक जालो. असलो बाबाड म्हाका खंयच मेळोंक ना. येदो व्हडलो बाबाड. भाव भयणो, आमी तपासुया आमचो बाबाड. आनी आयज भाव भयण तुमी जाणा, आमी बरो करता भाग्योन आंधळेची. जेजून ताका वेचून काडलो. तो आनी ताचो भाव पेद्रू, आनी त्या उपरांत रोखडेच जेजून आनीकय दोगांक वेचून काडले. ते पूत झेबेदेवाचे, जॉन आनी जेम्स. आनी तांकां आपोवन जेजून सांगलें, तुमी तुमच्यो नॅट्स, फिशींग नॅट्स, तुमच्यो बोटी सोडून दिया, म्हज्या फाटल्यान या. हांव तुमकां मनशांचे खारवी करतलो, फीश आसतले. ही उतरां आयकली, पुरो जाली ताका. खरेंच पुरो जाली. कित्याक बाबाटान ताणें आयकली आनी बाबाटान जेजूचेर तांणी जेजूच्या फाटल्यान गेले. पायक सांडलो, आवयक सांडली, बोटीक नास दवरल्यो, राखणो थंयसूर सांडून गेले. हो तो बाबाड भाव भयण कोरण्यान दाखयता आमकां. आनी तेणी देवाचें उतर आख्ख्याय गांवांनी भोंवन भोंवन परपडलें. तर ही आयजान परब करता. आनी आयच्या शिकवटपणान, आयच्या पयल्या पासमान तुमी आयकलां, भाग्योन पावल सांगता, हो बाबाड उठपून कसो जाता? दिश्टो जायना. हो बाबाड उठपून जाता देवाचें उतर आयकून, देवाच्या उतरावर नियाळ करून. आनी जेजू आमकां सांगता, आपली आवय नमुणो आमकां. कित्याक तिणें हो बाबाड काळजान सांबाळलो. तो बाबाड ती झेली आनी देखूनच ती म्हजी आवय, तो म्हजो भाव, ती म्हजी भयण. आनी बोडव्या गाब्रिएलाक आंकवार बरें कितें सांगलें? ही आसा देवाची चाकर. कित्याक देवान बोडव्या उदेशी मारयेच्या भुजाचेर खांदार एक व्हडलें ओजें घातलें, बारावीक ओजें. खुशी देवाची ती. आनी देखूनच कितें म्हटलें, हांव देवाची चाकर, हो तो बाबाड. आनी तिजोय बाबाड व्हडलें गोमता. जायत्यो आमकां थोडेच देखावे मेळटा. पयले सुवातेर एलिझाबेथीक भेट करता. तिच्या घरांत कितले म्हयने रावता? 3 म्हयने सुमार रावता. तिका भुरगो जावचो आसलो. ती म्हातारी आसली. तिचो भोव जागादियस मोनो आसलो. पळयात भाव भयणो, कितलो बाबाड जिकिता पडजोता. देखून ती आमकां एक नामणो, आउटस्टँडींग एक्झाम्पल ऑफ क्रिस्टियन लिव्हिंग आमचे कॉपी करूंक जाता. हो आमचो नियाळ आयज. आनी दुसरो मनीस तुमच्या दोळ्या मुखार हांव दवरता, एकदमूच रिसंटली
हें घडलेलें आसा. कार्लो आकुतीस एक भुरगो तो 15 वर्सांची पिरायेन तो सोंपलो म्हणून देवान ताका 15 वर्सां दिली जिवितांत. आनी बाब साहेबान ताका 10 तारखेर ऑक्टोबराची ह्या वर्सा बेआटिफाय केला. भक्तिगोवन कार्लो आकुतीस. कितें दिश्टी पडटा ताच्या जिवितांत? मस्त बाबाड. आनी आपणाच्या जिवितांतलो बाबाड इतलो उपकोण आसलो देखून ताणें आपणाच्या आवय बापायक पवित्र केले. ताचे आवय बापूय बाप्तिस्म घेतलेलो. ताचे आवय बापूय क्रिस्तांव आसले पूण देवाचे बिलकूल नासले. दे वर व्हेरी व्हेरी वेल्दी. देखून ताका देव नाका आसलो. ताची कितें देसाय देव जालो आसलो. पूण ती पळयता आपणाचो भुरगो ल्हानूच आसतना 5 वर्सांचो आसतना ताका कितलो मोग आसलो देवाचो. तो तेर्स करता, रोजार करतालो. मागीर वाडटा वाडटा पयलो कोमयाम घेतलो आनी दिसपटी तो मिसाक भेटालो आनी तो म्हणटालो युकरिस्ट द गेटवे टू हेवन. आनी कितें करतालो? ताकाय कितें तरी पयशे गावताले, पॉकेट मनी अशें आमी म्हणटा ते तो गरिबांक वाडटालो. आवय बापाय गोमान आसतना आपणाचें जेवण काडून दुसऱ्यांक दितालो गरिबांक. कित्याक खूब दुर्बळताय आसली. हो तो बाबाड भाव भयणीनो. आनी आमच्या भुरग्यांक तुमी तुमच्या जिवनांत तुमची तरणाटी आसा, भुरगीं आसा, तांच्या काळजांत घाला. तुमी समुदाय करता, जमाती करता, जायत्यो तेर्स कुटुंबाच्यो मिल्यान तुमी 2, 3 and 4 एकठांय जावन पडटालीं हें मनान घाला. चित्र बदलता. म्हणटकूच आमचो बाबाड कोंकण घोट करुया मागीर भाशेन. स्वर्गीच्या बापा भाग्योन आंद्रेच्या परबे दिसा तुका भेटयता त्या देण्या वरवीं आमीच तुका मानप आनी तुजे पद्देन बदलली ती देणी परतून घेवन नव्या गोळान आमी व्हरप. हे पळय
तूं आमकां दिताय त्या कुर्साक बँक मारून सोडवणेच्या कामांत जेजूचे सहकारी जावं आनी सासणान ताच्या सांगाता तुजी महिमा भोगूंक आमी पावूं. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या भोवती. आमेन. स्वर्गस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारल्या. आमी ती सर्वस्वराक पावतात. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय आमी करूंक फावो. सर्वेस्पराक पवित्र बापा, सोर पत्नीदारा आनी सासणाच्या देवा, सोरकाळी आनी सोरकाय आमी तुका दिनवासून पावो. ओ काय बनितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमच्या सासणीक गोवल्या तुजो इंद कुंकेतीच सांगिनाय. पूण बागेवन दर उदा वरवीं निरंतरी तो राखताय. तुजी पवित्र स्वभाव चलोवच्या तुज्या पुताचे कृती निधी तुवें तांकां केल्याय आनी तुज्या इंदाची गोवणी तांकां नेमल्या. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सोबीच्या सोर दरबाराक सांगात की तुजे महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. बाप्पा परस्तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाखणटा. कित्याक तुजें नांव जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सोम्या वरवीं पवित्र आत्म्याचे सोबतेन सोर जीव आनी पवित्रपण उजवता. उदेतिका वस्तोवते पर्यान तुका एक निर्मोल भेटोवणी करच्या एक आशा परजा तूं जमयत आसाय. देखून बाप्पा कालते कुणी आमी हें मागणें करता. तुका भेटोवच्या आमी आदल्यान पीक देवी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत जावच्या तूं पवित्र कर. ताचीच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समरभता. तो पराजीत जालो ते रात्री ताणें कुडो घेतलो. तुका दिनपासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी उडे. हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर तुमची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी उडयली. तुमी सोमेस घेयात आनी आंतलेन पियेयात. ही म्हज्या रोगताची कास. नव्या आनी सासणीक कोराराचे एक रोगत. पात्राचे बोगसणे मेळच्या तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें बारोक करी. हे म्हज्या उगडासाक कोरात. बाबाटाचो भुज परगटुया. सोम्या जेजू आमी हो म्हणटा आनी हे आसिल्ले केला. इतले पावली तूं वैभव आनी देसो आमी तुजें नांव परगटता. बापा आमचे सुगंडे पासत तुज्या पुतान सोंसलेल्या कश्टां मरणाचो ताच्या आंगान बरी पुनर्जीवनपणाचो आनी स्वर्गार चडण्याचो आमी भोगतेपणी उडास करता. आनी तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसा. देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता. जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी सागोत जोडल्या तीच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता. तिचेर दयाल दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन रोगतान बसताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान बोर.
आनी जेजू सोबे एक कूड आनी एक मोतमो आमी जावं निर्मी तुका भेटयलेले सासणीक दान तो आमकां करूं आनी अशें देवाचे माये ओ भाग्योन आंकवार मायेच्या तुझ्या भाग्योन दोर पुतांच्या आनी वय गोबी रॉक साक्षेंच्या भाग्योन आंद्रेच्या आनी सोमेस भक्तांच्या सांगाता तुवें वेचून काडून त्या दायजान आमकां वांटो मेळ्ळो तांचे विनोदेचो आदार आमकां निरोगी मेळटलो म्हूण आमी विस्वास दवरता बापा हे बोलये वरवीं आमकां ती दिसताकूच मेळ्ळी तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी कारोण फावो करून आमी मागता तुज्या चाकरा फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापाच्या आनी फिलीप मॅरी आमच्या कोवणी बापाच्या सांगाता पवित्र सोबेच्या सोमेस गवळ्या दोन मुण्याऱ्यां बरोबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलोले सगळे कोणते सांगाती ह्या संवसारांत वाटसुरे तुजे पवित्र सोबेक बाबडटान आनी प्रिती मोगान तीर कर तुजे वरची तुवें एकठांय केलोल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दोयनाय केल्ली पण बाप्पा संवसारांत शीक पडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे कांय एकठांय आमच्या मेल्ल्या भाव भयणी आनी तुजे इश्टापती ह्या संवसाराक अंतरलेल्या सोमेस्तान मैल पासान तुज्या राज्यांत घे तोय आमी तुजी महिमा भोगून सासणाक दादोशी जातल्या म्हूण आमकां भरवसो आसा क्रिस्ता आमच्या सगळ्या वरवीं ताचे उद्देशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिता त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजूसान जाता त्याच जेजू काय पवित्र आत्म्याचे कोणान सर्वोपकार बाप्पा सर्वोदोनाय प्रभू तुका सासणाच्या सासणान आमचो बाबाट आडोय अशें सिसांनी म्हटलें जेजू तशेंच आमी म्हणून जेजू शिकयलेले मागणे म्हणुया आमच्या बाप्पा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रायज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जाता आमचो दिसपट्टो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकल्या पक्षपाता तशी आमची पापां वोस आनी आमकां आमी व्हरून नाका पूण आमी आमकां सदस्वरा सर्वभक्तांक तुवें आमकां दिवार दया करून ह्या जिवितांत सोबस्काय आमकां दी सगळींच्या सुखाक आनी आमच्या सगोणकाराक जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरपश्चान पावतरेकता तर आमकां तुजी उदरकाकृती स्वरुपांतली सुतोय आनी सोद आकांतांतली वाटाय सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पात्रांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या आवडटाचे दीस तूं घाल आनी तुजे तुजे पडपणे ताका शांती दी आनी तूं सुकेपणान सांबाळ जोडची येताय आनी रायवट चलयताय सासणाच्या सासणान सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक शांती दिया ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाक आपल्यान ती सगळी सुभागी Moga Bapak Ibu bosong kita
ह्या वेळार जी आमची भाव भयणां हांकां पिरगुजेंनी सांग आसात तांकां कुमिन्यांक आमी निमणो आशिर्वाद दिलो जाल्यार उपरांतल्यान जी कोण आमची भाव भयणां आयच्या दिसा हांगा येवचीं ना पूण ऑनलायन पळयतात तांचे पासत आमी कोथमीक मागणें कोथमीक कुमिन्यांचे मागणें आमी म्हणटल्या आनी ह्या मागण्यांत आमी वांटो घेवया. मोज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सदां मानतां. सगळ्या वस्तूं परस तुजो हांव मोग करतां. जेजू हांव तुका म्हज्या वतल्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रोगो म्हज्या शेवूंक जायना देखून पत्नीकपणान तरी म्हज्या काळजांत म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सोशिल्लो पडसर कधीच म्हाका मेळूं नाका. आमेन.
प्रार्थुया. बापा गुरुतांच्या हातांतल्यान आमकां पावलोले जेजूच्या कुडी रोगताचें जेवण आमी घेतलां. ताचे वरवीं जेजूचो मोग आमच्या काळजांनी वाडो आनी उर्बेन व्हरोन आमच्या भावा भयणीक जेजूची ओडून हाडून आमकां कृपा मेळो. क्रिस्तांच्या सुर्या वरवीं स्वर्गस्फोट तुमचे सोबे आसूं आनी सर्वपुत्रदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांती तुमकां धाडटा. देवाचे वडोवपाक Oh